हॅलो सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आज हांव धाकलो पोट धाकलो गुढीपाडव्याक लागून हांव धाकलो तांबो इल्लो असो करून दाखयता. चला तर माझ्या चॅनलला लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. सगळे व्ह्यूअर्स, सबस्क्रायबर आणि कोण न्यू माझ्या चॅनल पळयता तांकां. चला स्टार्ट करता. एका हे केला स्टीक मोत्याची. तुम्ही पेन्सिल लावपाक शकता. हो कपडो, हार, आंब्याची पानां, कडुलिंब, आंब्याची पानां, हार आणि गुढी उबारल्या. ही हांव कशी आवडली पळय लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. रेड मोती हांवें 6 मोती घेतल्या आनी मागीर गांठ मारून घेता. 2 गांठी मारपाच्यो. घट्ट गांठ मारून घेवपाची आनी सूय उड्या मारपाच्यो. आनी एक रावंड काडपाचो. सारकी घट्ट पॅक जावपा जाय नाल्यार मदींच गांठ आरपार जाता आनी सुट्टा. आनी एक गांठ मारून घेवपाची. तुम्ही दुसऱ्या रंगाचे घेवन धाकटुलो तांबो करपाक शकता. आतां फुडें वता आनी हांगासर चार मोती घेतले हांवें आनी 5चो रावंड करपाचो. 4 घेतले पळय आनी अशी सूय काडिल्ली हांगा. ते ह्या उलट बाजून वचपाचें अशें. आनी 5चो रावंड. हो आतां 5चो. हो 6 आनी आतां 5. आतां हो आनी हो 2 आनी 5 जावपाक 3 घेवपाचे आमकां. आतां 3 घेतले हांवें आनी हे न्हू आतां हांगासान हांगा परत वचपाचें. परत सूय अशी फुडल्या मोतीन मारपाची. परत 5चो रावंड. हो आनी हो 2. एक 2 3. एक 2 3. आतां लास्ट 1 2 3. आतां 5चो रावंड जावपाक फक्त आमकां ही सूय हांगासान हांगा व्हरपाची आनी ह्या इतल्यान वयर काडपाची. आनी आतां आमकां 3 आसा. हे लास्ट 2 घेवपाचे. 2 घेतले हांवें. हे 3. 5 जालो रावंड. हांगा वयर आतां हांगा सूय घेतले हांवें परत वयर. घट्ट ओडून घेवपाचें. 3 घेतले हांवें आनी चौकोनच हें करपाक.
चौकोनाचो आतां फुडें व्हरपाची सोय हांगा पळय. चाराचो 1 2 आतां 2 घेवपा जाय आमकां. आतां 2 आनी हे 2 अशें करत हांगा पासून हे आमी लास्ट दाखयता. हांगा अशेंच करता 2 2 घेवपाचे. 2 2 घेवन हांगा पासून घेतला हे पळय स्टार्टींग. आतां पळय सगळे हांवें 2 2 घेवन स्टार्टींग 3 मागीर 2 2 आतां हांगा 1 2 3 उरला. आतां एकूच हो घेतला पळय. हो पळय आतां परत हांगा वचपाचें वयर अशें गोल शेप आयला. आतां 4 घेतला पळय हांवें. हे 5चाचो करपाचो हांगा पळय. 5चाचो म्हणल्यार 4 घेतले आतां पळय. आतां ही सूय हांगा व्हरपाची. परत पळय आमकां हांगा 1 2 आसा. स्टार्टींग 4 घेतले. आतां 3 1 2 3 2 5 अशें करत सगळे हांगासर इतलेंय करून घेवपाचें. लास्ट परत दाखयता. पयले 4 मागीर 3 आनी सूय हांगा काडपाची आनी परत 3 घेवपाचे. अशें करत हांगा यो परत दाखयता फुडलो पार्ट. आतां पळय लास्ट आयलो 3 घेवन 3 3 म्हणजे 5. 5चाचे फूल पयले स्टार्टींग सावन 6 केले मागीर 5. 4चे आतां चौकोन आनी हे 5चाचे. आतां हे एंडाक जाले हे 3 आनी आतां पळय 1 2 3 अशें न्ही. 5चाचो रावंड जावपाक फुडें व्हरपाची सूय हांगा घेवपाचो हे सुयेन आनी आतां 2 घेवपाचे एंडाक. आतां लास्ट 2 1 2 1 2 3 5 जालो पळय. आतां सूय हांगा परत वयर घेवपाची. आतां पळय 4 घेतले हांवें आनी हो आनी हो 4 आनी टोटल 6चो रावंड करपाचो आमकां. 6चो जालो. आतां हो आनी हो 3 हांगा आनी हो जॉयन घेवपाचे. पळय हांगा 4 घेतले 1 2 3 आतां 6चो रावंड जावपाक 3ूच जाय. पळय 6चो रावंड आतां परत सूय हांगा घातली हांवें. हांगासान घातली आनी परत हांगा घातली. 6चो रावंड जालो. परत हे आनी हे 2 पळय अशें करत आतां सगळे आमकां 3 3 मेळटले आनी 3 आमी घालपाचे आनी जॉयन करपाचे. मागीर एंडाक परत आतां हे करून घेता. हे फुडें तुमी करपाचे हांगा 3 3 घेवन. पयलीं स्टार्टींग 4 मागीर 3. हे आमी शेवटचे 3 मोती घेतले. शेवटचे 3 मोती आनी आतां 1 2 3 4 4 मोतीतून वर काडपाचो. आतां 1 2 3 4 2च 6 आयलो आपले 2 6 जावपाक 2 जाय. आतां हे 2 घेतले हांवें आनी हांगासून सूय परत अशें व्हरपाचें. हांगासान दाखयता पळय हे वाटेन आनी वयर हाडपाची सूय. दोरो सोंपत आयला. दोरो फुडें व्हरता आनी कापून घेता पयलो.
परत फुडें व्हरून थंयच केन्ना कप्पाचो ना, फुडें व्हरून कप्पाचो. आतां हांवें हांगा 4 मोती घेतल्या. परत 6चो रावंड करपाक हांगा एक वेळा 6चो, एक वेळा 5 जावपाक जाय टोटल मोती. आनी एक वेळा 6. आतां हे पळय 1, 2, 3. आतां 2च, 3 ऑलरेडी आसा हांगा पळय, 3 आसा. 1, 2, 3. आतां 2 घेवपाचे 5 जावपाक. 6, 5, 6, 5. आतां हांवें 2 घेतल्या आनी हांगा परत हाडलो पळय. आनी परत हांगासान हांगा पास करपाचें. 6, 5. आतां परत 6. 1, 2, 3. 6 जावपाक 3 मोती घेवपाचे. घट्ट ओडून घेवपाची. बरी शेप येता मागीर. धाकलो तांबो सारको पळोवपाक धाकटुलो. आतां हे 6 जाले. 5 जालो 6. आतां 5क 5 जावपाक 2 घेवपाचे. अशें आतां हांवें हांगा येतलो पळय, हांगा स्टार्टींग 4, मागीर 2, आतां 3 जावपाक 6, आतां 2. अशें करून फुडें हांव कंटिन्यू करून घेता. आनी तशेंच तुमी बी करपाचें. तुमी एंडाक दाखयता परत. आतां पळय हांव हे लास्ट आयलें आतां. लास्ट 3 घेतले 6चो रावंड जावपाक. आतां 1, 2, 3, 4 म्हणल्यार आमकां एकूच जाय. हांगा आनी हांगा 6 आसा पळय. ऑल्टरनेट 5 जावपाक आमकां एकूच जाय. 1, 2, 3, 4. पळय एक घेतला हांवें हो. आतां हाका बरी शेप आयल्या गो. पळय अशी तांब्याची शेप येवपा जाय ताका. गुडी पाडव्याक वयर अशें ल्हान भुरगीं गुडी उबारता पळय तशें. पेरंट्सां बरोबर भुरग्यांक आवडटा न्ही आपले. आतां हांगा वयर काडला हे. आनी पळय 4 मोती घेतले आतां हांवें. 4 म्हणल्यार टोटल 7चो रावंड. आनी हे 3, 1, 2, 3. आनी ह्या हितून टोटल 7चे 7 जातलो पळय. 7. परत सूय हांगा हाडपाची आनी हांगा हाडपाची. आनी जसो व्हडलो जाता तसो तो मातशें ताका डिफिकल्ट जाता. आतां पळय 1, 2, 3, 4. 7 जावपाक हांगा फक्त 3 घेवपा जाय. हांगा स्टार्टींग 3, 4 घेतल्या. आतां आमकां 1, 2, 3, 4 आसा. आमी 3च घेवपाचे 7चो जावपाक.
आतां पळय 3 घेतल्या आनी हांगा पळय ते आनी हांगासान हांगा सात आतां परत 1 2 3 4 आसा, परत 3 अशें करत घेवपाचे 3 आनी हांगासर एंड करतना परत स्टार्टींग 4 मागीर 3 परत आतां आखूय 3 करून घेवपाचे. एंडाक तुमकां परत दाखयता. आतां सगळें कंप्लीट केलें पळय. स्टार्टींग 4 मागीर 3 आनी आतां लास्ट पावले 1 2 3 4 5 म्हणल्यार हांगा आतां टोटल 7 जावपाक जाय म्हणून 2 एड करपाचे. आतां ही सूय हितूंतल्यान भायर काडपाची. आतां लास्ट अशें आसता तेन्ना मातशें डिफिकल्ट जाता वयर काडपाक बी सूय. कोणाची आयसायट बरी आसता सारकी पळय, ताका मातसो प्रॉब्लेम कांय ना. आमी सिनियर सिटीजन म्हणल्यार आमची आयसायटूच मातशी विकूय आसता आमची. 1 2 3 4 5 आतां 4 घेतल्या हांवें हांगा. हे 4 आनी हो एकूच घेवपाचो हांगा आतां. 2 बी ना, एकूच घेवप. हे 4 आतां 3 आनी हे 2 स्टार्टींग 4 घेतल्या मागीर 3 घेतल्या सगळ्याक आनी हें कंप्लीट केलें आनी आतां एंड आयला पळय. आतां फुडें व्हरून घाट मारून तोडून घेता. आतां हांगा हाडल्यार सकयल आनी कट करून घेता. बरो तेच कट करपा ना, कट मारल्या ते मातसो फुडें व्हरून कट करपा. व्हिडिओ पयल्या बरेच म्हणजे तुमकां थँक्यू. प्लीज म्हज्या चॅनलाक लायक करा, शेअर करा आनी हांगासर प्रेस करून घेवपाचो. आतां जालो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा.